Hello and welcome back to Ingo. Prashant Nayak, the former Sarpanch of Mandre, has expressed his openness to contest the upcoming elections from the Mandre constituency. If the people of his area show strong support for his candidacy, speaking to the media, Nayak emphasized that he would heed to the call of the community, highlighting his deep connection with the people and his dedication to their welfare. Nayak's statement has sparked speculations about his political future, with residents eager to see if he will formally enter the electoral race. इलेक्शनाचे गोष्टी असतात पळय ते पयस आसा. मायकल मांद्रे येता पळय त्या टायमार आमच्या मांद्रे गांवांत एक मोठो उत्सव म्हणजे देवी भगवती सप्तेश्वराचो सप्ताक आसलो आनी त्या निमित्तान कोणूय तरी एक ब्लेसिंग घेवपाक लागून कोणूय येता. सो त्याच निमित्तान तसो आमचो मायकल बाब मांद्रे येलो, तेंच्यांनी एक देवीचे ब्लेसिंग घेतले आणि ते तुम्ही सगळे आयकला आसतले. देवा कडेन तेणी मागला की बरे आमचे सिनियर सिटीजन आसात, परत तुझे जे अनएम्प्लॉयड जे यूथ आसात तांकां लागून जर ताका जाय जाल्यार तो मदत तांकां करूं शकता जर कोणें एप्रोच जाला जाल्यार ताका. त्या दृश्टीकोनान तेणी एक विचार आपले मांडले. तेणें खंयच आपूण म्हणूंक ना खंय इलेक्शनाक आपूण येयल्लो किंवा कसल्या प्रचाराक येयल्लो. तो एक देवीचो त्या टायमार एक ब्लेसिंग घेवपाक, कित्याक हांवूय आसलो तेन्ना स्वता. सो हांगा हे इलेक्शनाचे जे गोष्टी करतात आयज बारीक पळोवपाची गरज आहा सद्या. कारण आमच्या मांद्रे मतदारसंघान हे सिनियर सिटीजन तांकां हो सरकार कला सन्मान म्हणून आर्ट अँड कल्चर ह्या माध्यमांतून किंवा विविध जे डिपार्टमेंट त्याच्या अंतर्गत जे तांकां स्किमी राबयता ते तेंच्यांनी विचारपूस केल्ले. हे आमदार आसात, जे कोण इच्छूक कॅन्डिडेट आसा हेंचे केन्ना तुमी विचारपूस केल्यात की हेंकां पयशे येतात, खंय ऑफिसांनी वचून डिपार्टमेंटांनी चवकशी केल्यात. आयज ह्या बाबड्याक जो तांकां एक आशेन आसतात की म्हयन्याक तांकां बाबड्यांक कितें पयशे मेळटले की तांकां ते वखदाक किंवा आनीक कित्याक यूज करूं शकतात ते पयशे. सो त्या दृश्टीकोनान आयज ताका 6-7 म्हयने जाले ताका ते पयशे येना. जाल्यार आमचे जे हांगा काही जे नेते आहात निवडून येयल्ले किंवा इच्छूक जे नेते आहात ते इलेक्शनाक रावपाक सोदता. कितें करपाक? ह्या गोर गरीब जे सामान्य लोकांची जर तुमचे कडेन कामां जायनात, जे तुम्ही खुबश्यो गोष्टी आसात, जे आमचे यूथ आसात, कितले अनएम्प्लॉयड आसात, महिला आसात, तांकां तुमी एक तांकां महिला सशक्तीकरण म्हणटात आमी ताका, तांकां कितें तुमी राबयल्या? शेतकऱ्यांक लागून तुमी कितें केलें? फाटल्याच दिसांनी हांव खरोच अभिमानान सांगता, जे आमचे शेतकरी आसात फाटल्या दिसांनी तेंचे मोठ्या संख्येन पावस पडून तेंचे शेती खूब लुकसाण जाल्या. पण जेन्ना हांव सरपंच आसलो त्या हितून हांवें जवळ जवळ 350-400 शेतकऱ्यांक तांकां कितें तरी मदत करपाक आमी पावले. एक जो पंचायत थ्रू येते जे हांव मांद्रा रावता, कोण कलांगूट रावता, कोण शिवोले रावता, तेंच्यांनी पयलीं कॉन्स्टिट्युएन्सीन विकास करचो. जे गोर गरीब आहात, शेतकरी आहात, तेंचें लक्ष दवरचो. हे खंयचे प्रोजेक्ट येतात, त्या प्रोजेक्टाक उदक ना किंवा ते कितें ग्रावंड बांदतात मांद्रे विलेजीन किंवा ते तुजे रवींद्र भवन बांदतात आनी खंयचे फीश मार्केट बांदतात. गेली 2 वर्सां जालीं. 2022 हे मंत्री येतात, मांद्र्यानूच येयल्ले मंत्री, आमी ग्रावंड बांदून दिता, फीश मार्केट बांदून दिता. खंय कितें चल्लां? सो जेन्ना मांद्रे मतदारसंघान जेन्ना अशीं कामां जायनात, मांद्र्यानूच न्हू आनी खंयच्याय जर कॉन्स्टिट्युएन्सीन जेन्ना कामां जायनात, जो स्थानीक जो आमदार जर कामां जर करपाक अपयशी ठरता, त्या टायमार कोण ना कोण टिकतातूच भितर. ताका दिसता, कित्याक लोक जे उलयतात ते सगळ्यांक कळटा आनी जो मतदार म्हणटात पळय तो सदांच आमी राजा म्हणटात. आतां म्हाका जर विचारशीत तूं रावपाक सोदता इलेक्शनाक, हांव कसो रावपाक सोदतलो? लोकांनी फुडें काडूंक जाय, लोकांनी विचार करूंक जाय की बाबा येस दीस इज अ करेक्ट पर्सन, हो इलेक्शनाक रावन आमचें कितें तरी करूं शकता. सकयल्या पातळीचेर जो शेतकरी आसा, शेतकऱ्या पासून तुवें कार्य करप,